मोठे संख्येन पळोवन खूप मनात आम्ही इमोशनल झाली, कारण जो आमचा प्रयत्न आसलेलो, जो रामाचो प्रयत्न आसलेलो, आमकां खंय तरी एक नवो उजवाड दिसलो. तुमकां सांगपाक सोदता डे वनाक जेन्ना रामा काणकोणकर हांगा येवन बसलो, तेच्या बरोबर एकटो आनी एक मनीस येवन बसलो आनी हांव शोवाक गेल्ले कांडोली. हांवें रामाचे पयलें जे कितें आसा मागणे 10 डिमांड कितें आसा, तेतून भितर रामाचो स्वार्थ कांय नासलो किंवा रामा बद्दल कांयच नासले. हे जे असले ते आमचे खातीर असले, जे गोंयकारा खातीर असले. आनी हांव येयले, हांव ते शोवाक साकून हांगा रातचे 11:30 येवन हांव रामा बरोबर त्या उगड्या स्टेजीर बसले, रातभर बसले. पावस पडटालो, जळारां पडटाली, पूण आमी रावली. दुसऱ्या दिसाक फूल डे काडलो. तिसऱ्या दिसाक तुम्ही पयले आसतले कसलो गोग्यांनी पावस चडलो. आमचे कपडे सगळे भिजले, माझो तरी ड्रेसूय पिल्लो. म्हाका घर वचपाक पडले. हांव उठपाचें नासले. हांवें सांगलेले की हांव रामा रावता. रामा सांगता नाका गो बाय, तूं बायल मनीस, आमीच हांगा सेफ ना, तूं जाणा गोंयान कितें घडटा. हांवें म्हणलें ना रामा, जेन्ना तूं गोंयकार गोंया खातीर जर रावता, हांव कित्याक रे फाटी, हांव कित्याक फाटी रावूं. म्हणून हांव फुडें गेले आनी रामा बरोबर रावले. आयज आमचो 9वो दीस. तुम्ही पयले आसतले दुसऱ्या दिसाक आमचो माटो कसो काडून व्हेलो तो. मामलेदारान पुलिसांक लावून आमचो माटो काडून व्हेलो, जे आमचे छत काडून व्हेले. आमकां अशे परिस्थिती सोडले, यांचे काय पडूनच गेले ना. म्हणजे हे गोंयकार न्हू, ते घाटी समजले. आणि आता यांच्यानी अपय माटो घातला. काजार हा काय लग्न हा, इन्व्हिटेशन ना त्यांच्याकडे, कायच ना. आता केदो व्हडलो माटो घातला, म्हणजे आम्ही मागल्यार आमकां दिवप ना परमिशना. व तुमचो रे, व तुमचो बापायचो आझाद मैदान, व आमचो गोंयकाराचो लोक. अरे वयता थंय तुमची गुंडागिरी, दादागिरी मरे. आझाद मैदान सुद्धा तुम्ही सोडलो ना. आम्ही तुझ्या घरांनी आयिल्ली परमिशन मागपाक. हे सामकें कितें रे, केदो व्हडलो हांगा सरल्यान हांगा लायला माटो. पयलीं आमच्या हिंदू धर्मान मागीर 5 परतन आसता. हळद जावून लग्न जाता आनी मागीर 5 परतन. पूण हांगा वेगळोच कायदो. हांगा पयलीं 5 परतन आनी मागीर हळद आनी मागीर लग्न आसतलें. म्हणून हो माटो आमकां डिस्टर्ब करपाक काडून घातला. तेंच्यांनी केल्यार चमत्कार, आमी केल्यार बलात्कार. तुम्ही जाणा गोंयकारा, तुमकां खबर आसा ह्या भिकडाकार बीजेपी सरकारान आमचे गोंय काबार करून उडयले. ते म्हणटाले कितें, रामा हांगा बसला मरे, मरोने, खावनी जळारा, भिजोने, बसतलो आनी वयतलो. पूण आयज म्हाका म्हाज्या नीज गोंयकाराचेर अभिमान दिसले, स्वाभिमान दिसले. वालोर तुमकां गोंयकारांनो, उठात. यांच्या चोरांनी आमकां हिंदू मुस्लिम ख्रिश्चन डिवायड करपाचे चितले. पूण आमी गोंयकार शाणी आसात. पळय, आमचे हिंदू हा, मुस्लिम हा, कॅथलीक हा, आनी आमकां कितें जाय. आमचे देव सुद्धा सोडले ना ह्या चोरांच्यांनी. आनी कितें उरला. हांव इतलेंच तुमकां सांगता, बरें दिसलें तुमकां पळोवन, म्हाका खूब बरें दिसलें. आनी तुमी अशेंच भायर सरात. आमी आमचे